15-20 दीस पयलीं एक चोरी जाल्ली आमच्या 7 तारखेक 7/9 प्रिसायसली आनी मोपा पुलीस स्टेशन ज्युरिडिक्शनान आनी हो टेम्पल आमचो एका टेम्पल थेफ्ट म्हणून अलोर्ना एक टेम्पल आसा तितून एक चोरी जाली आनी हे ट्रेंड आमकां खूब जालें रातचेच चोरी जावपाक लागले सो आनी अशेंच आमचे मांद्रे एरियान एक चोरी जाल्ली तशेंच एक कोलवाळे जाल्ली अशें रिसंटली अबावट 1.5 म्हयनो पयलीं हे स्टार्ट जाल्ले आनी ताजे शिवाय खूब कडेन टेम्पलान गोंयांत चोरी जाता म्हणून आमकां रिपोर्ट जाले आतां रिपोर्ट जाल्ले आनी आमी सगळे हेजेर टोटल आमी वॉच दवरलेले आनी आमी सगळे PI आपूण टोटली मिटींग घेवन तांचे कंप्लीट ताजे आमी ट्रेंड वॉच आवट केले CCTV बी आमी सगळे चॅक केले वेरीफाय करून आमकां तितून एक सस्पेक्टेड पर्सन आमकां दिसपाक येतालो तितून तो एक रेड कलर प्लेजर स्कूटर म्हणून तितून भोंवताली आनी तो भुरगो मनीस आसा तो पावसा दीस म्हणून रेनकोट घालप रेनकोट एक ब्लू घालून तो रेनकोट तो अशें सगळे कडेन चोरी करप आनी हुडी टी-शर्ट घालप ते तोंड कांयच दिसनाशिल्लें कसोच दिसना CCTV सगळे कडेन आशिल्ले बट आमी वर्कआवट करून तेजे 3 केसीस आमचे डिविजनाचे आमी वर्कआवट केले केसीस आनी हितून राती आमचे पेट्रोलिंग करता आसतना आमचो PI सब डिविजन नायट राउंड पेट्रोलिंग करता आसतना ताका एक सस्पेक्टेड पर्सन मेळ्ळो आनी तो आशिल्लो मोटरसायकल ब्लॅक कलर मोटरसायकल भोंवतालो आनी एक अरावंड 3 रातचो तो सस्पिशियस टेम्पला कडेन भोंवतालो आनी टेम्पल थंय एकूच टेम्पल आसा आनी ताजे फुडें रोड वचना तो पुलिसांक खूब मातसो हो जालो भियालो आनी राव म्हणून ताका थांबलो आनी मागीर तो चॅक केल्यार तितून आमकां एक बॅग मेळ्ळें बॅगान ताजें सगळें चोरी करप ताजें सामान ताजें इम्प्लिमेंट आशिल्लें आनी बाकीचे रिलेटेड आयटम जे कितें फोडपाक जाय आपले टेम्पल लॉक हे सगळें फोडपाचें आमकां सामान तेजे कडेन मेळ्ळें आनी थोडे पयशेय मेळ्ळे चिल्लर जे फंड पेटीचेर बी काडटात ते मेळ्ळे आनी तेका आमी हाडून फुडें डिटेल ताका आमी इंट्रोगेशन केलें आनी तो आमकां कळ्ळें की हो भुरगो आसा तो नांव ताजो बिश्नोई संतोष रॉय म्हणून 38 इयर्साचो तो आनी हो नेटीव वेस्ट बेंगॉलाचो आनी रावतालो आमचे दोडामार्ग थंय 20 वर्सांचो दोडामार्गान रावता रेंटेड रूमान आनी आमी तो ट्रेन चॅक केलो की हो फक्त येवपाक वचपाची वाट आसा ती आमचे महाराष्ट्रा गोवा बॉर्डरान सारको चोर वाटी आसा तितूंतल्यान तो येवप अशें खूब वाट आसा आमकां तितून तर तेका आमी सगळे फूल चॅक केले CCTV चॅक केले आनी तेजे आमकां थोडे फिंगरप्रिंट बी आमी काडलेले जे चोरी जाल्ले तितून आमी ते फिंगरप्रिंट आतां वेरीफाय करतले आनी हितून आतां सद्या आमचे 3 केसी एका धर्तुकूच आमचे 3 केसी आमी पुलीस स्टेशन डिफरंट प्लेसाचे केसी वर्कआउट जाले सॉल्व जाले 3 केसींनी ते आसले सेम पर्सन आमी 100% आयडेंटिफाय जाले ताजे CCTV फुटेजा वयल्यान आमकां मेळ्ळा तेजे आनी तेजे कपडे घातला बायक सगळे आमी तेजे ट्रेन म्हणून आमकां सारको तो आनी ताणें कन्फेस केलें ताजे शिवाय तो आनी खूब केसींनी तो आपलो इनवॉल्वमेंट दाखयता सो आमी ते ताजे डिटेल इंट्रोगेशन घेवपाक ताका आमी काल ताका अरेस्ट केला आज ताका आमी कोर्टान प्रोड्यूस करून ताजे आमी रिमांड घेतले आनी हितून बरें काम केलें आमचे नारायण चिमोलकर PI मोपा आनी ताज्या स्टाफान सो तांकांय आमी रेकमेंड करतले आमचे सुपिरियर्साक ताका रिवॉर्ड करचे त्याचा वांगडी कोण बी आसा आणखी काय एकटोच तो ना हो एकटोच इंडिपेंडंट काम करतालो कित्याक सगळे जशे थंय तो स्कुटरेचे आमी ट्रेंड आमी कितें केलें जितके टेम्पल्स आसा न्ही जे कडेन चोरी जाले आख्खे रस्त्यावरचे आमी टोटल जितके आमकां अवेलेबल CCTV मेळटा तेजे वयल्यान आमी ताका वर्कआउट केले आनी बाकीचे टेक्निकल सगळे आसा ताका सारको झिरो आउट करून ताका आमी तेजेर फूल वॉच दवरलेले अबावट 20-25 दिसांनी आमी ताका आमचो टोटल आमचो स्टाफ सिवील स्टाफ आनी आमचो युनिफॉर्म स्टाफ नाकाबंदी मागीर रॉबर्ट एवरी स्टाफ आमी ब्रीफ करून सारको वॉच दवरून ताका आमी लास्ट आमकां यश मेळ्ळें हाचे पयलीं तो केन्ना सापडूंक ना पण ना केन्ना ना आतां तो 20 वर्सां गोंयांत रावता म्हणजे दोडामार्ग रावतालो आनी 20 वर्सां तो हांगा काम करता गोंयांत गवंड्याचें काम करतालो मेसन कितले दीस रिमांड घेतला आतां आमी रिमांड आतां प्रोड्यूस करतलो बिश्नोई गँगीचो बी कोण आहा तो ती जी गँग आसा तितूंतलो कोण सिंगल हँडेड नाव सारकें तो एक बिश्नोई म्हणून एक आसा हय फ्लोरेन्स बिश्नोई तेंच्या पैकी आसा हो
ना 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 वो इंडिपेंडंट काम करतालो आणि वो वेस्ट बेंगॉलचो आणि थंयच्यान तो आनी तेजी बायल रावता हांगासर जोडा मार्ग रेंटेड गांवान आनी तेजे आमी ते व्हेरिफिकेशन सद्दां फूल आनी तेजे कडेन आनीक सांगपाक तुमकां गोश्ट की हेजे कडेन 2 मोटरसायकल मेळ्ळा आनी दोनी मोटरसायकली आजून सुद्दां आमकां ते फेक नंबर प्लेट बोगस. नंबर प्लेट बोगस ते चोरयेचे आसूं शकता ते. आसूं शकता सो तेजे आमी तेजे आतां तपास करपाचें काम चालू आसा आनी ह्योच बिझनेस ताचो. हय हय आणि दोडा मार्ग ते रेंटल हाऊसाक तुम्ही विजिट केले ते? विजीट केला आम्ही विजीट करून ते घरा कडेन तेजी आमी ती दुसरी स्कूटर आमी ते प्लेजर आसा न्ही रेड कलर ती आमी अटॅच केली. साहेब आता एक कोस्टल एरियेन हरमल मांद्रे मोरजी बिरजी ते सायडीन जे ड्रग्स अंमली पदार्थ आहा ते नार्कोटीक सेलाचे पणजे साकून पोलीस धरता आणि आमचे हरमलचे पोलीस आसात किंवा स्थानिक हांगा आसले ते कितें तेंचे कडेन जायना ते काम? आमी करता ते पळय आतां आमी खूब केसी केला मांद्रे पुलीस स्टेशनान केला तशेंच आमी मोपाई केला आनी पेडणेय मोठ्या केला. प्रमाणात जो ड्रग्स आहा आता- खूप लाखांचो बीन मेळटा तेन्ना ते पणजेसून येता पणजे आणि ती तुमची ब्रांच येवन करेक्ट नार्कोटीक सेलाची ती ब्रांच कितें आसा? स्पेशल आहा ती येवन धरता ती. ती एंटी नार्कोटिक सेल आसा न्ही ती स्पेशल ब्रांच आमची सीआयडीच्या अंडर येता आनी ताका पावर आसा फूल गोवा खंय हे करपाक. तेंचे कितें आसा हितून खूब टेक्निकल सर्वेलन्स आसता. टेक्निकल सर्वेलन्साचेर आमी ते वर्कआउट करता केसी चडशे तांकां. आतां आमचें कितें आसा पुलीस स्टेशनाचेर पुलीस लॉ एंड ऑर्डर बंदोबस्त मागीर चोरी बी अशें सगळे केसी आमी चालू आसता आमकां. आमी चड इंट्रस्ट हांगासर बट आमी असले कोण आमकां मेळटा आमी तेय करता बट एकदां कितें जाता आमचे केसीर ते स्मॉल क्वॉन्टिटीन जाता बट आमी व्हडले करपाक केसी आमी फूल आमचे प्रयत्न चालू आसा. आणि सर आता देवळांनी